बाप्पा तुझ्या घरा सुविद्या मंदिरा सगळे फिरगस कुठं माया मोगा एक कुठं भेटायता अर्गा बलिदा बाप्पा कुता पवित्रात्म्या भक्ती नसवंदिता बाबाटाच्या तेण्यापासून अर्गामी पाठयता त्या गर्मोगान जियेव सदा आधार तुझो वागता सौम्या तुझेर पातेव रावता बाप्पा तुझ्या घरा सुविद्या मंदिरा सगळे फिरगस कुठं माया मोगा एक कुठं भेटायता वर्गा बलिदा या मिसाबलीन आम्ही एंथनी सेवी पीपी सेवी गोम्स आणि कुटुंबाच्या आत्म्या पासत मागया हे मिस मेरी झेवियरान भेटयला तेजे टू कोरिया अँड फॅमिली मेरी क्रियाडो अँड रोज मेरी हे मिस मेरी झेवियरान भेटयला व्हॅलेंटिना क्रिझॉल फर्नांडिस आणि जोसेफ फर्नांडिस हे मिस मॅथ्यू फर्नांडिस आणि कुटुंबान भेटयला बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो तुमचे सोय असो. मोगाचे न्हू तुमचे फ्रिडमाच्या दुसऱ्या दिसा तुमकां हांव येवकार दिता आणि ह्या दिसा तुमच्या पेट्रन सेंट फ्रांसीस झेवियराचे परब तुम्ही संभ्रमची तयारी करतना ताणें दाखयल्ली वाट चलोवंक ताणें उलयल्लें उतरां उगडासान आपल्या जिवितांत पाळोवंक क्रिस्त सभा तुमकां आपोवणें दिता. आयज आमच्या मुखार विशय दवरला आमी खालतेपण जिवितांत सगळ्यांक आसना आनी सांज जावंक जाय जाल्यार खालतेपण गरजेचें आनी सेंट फ्रांसीस झेवियरान आपल्या जिविता वरवीं देवाचो मोग प्रकट करून एक खालतें जीवन तो आमच्या मुखार एक एग्जाम्पल दवरून गेला. थोडो वेळ आमी निहाल करुया. प्रस्तावान फाटल्या थोड्या म्हयन्यांत आमकां कळीत जालां आमी कितलेय बुदवंत ग्रेस्तिया बलिश्ट आसल्यारी कोरोना पिडेंत आमकां शिकयलां आमी कल्तीच जायचे म्हणून देवान आमकां ही स्थिती दिल्या. आज आमी कंगाल आनी कश्टान सांपडल्या देवाच्या कुशेक आमी कल्ती मान घालून हे कश्टांचे दीस आमी धैर्यान सोसूंक देवा लागीं आमी मागया. देवान आमचे दया दाखोवन सर आमचे कश्ट पिडा निवरोंक आनी दुसऱ्याचो मोग करूंक आमकां ताकद दिवन दी म्हणून आमी मागया. सांत फ्रांसीस सावेर एक ग्रेस्त कुटुंबाचो सांदो जावन आशिल्लो पूण देवाच्या कुशेक कल्ती मान घालून देवान दिल्लें मिसांव कितले कश्ट समस्ये अडकळयल्यारी ते पंथाक पावूं वयलो. आज आमी सांत फ्रांसिसा सावेरा बरी आमकां दिल्लें मिसांव कलतेपणान देवाचेर भरवोसो दवरून कसल्याच कश्टांक घेनासता ते पंथाक पावोवंक जाय अशें धैर्य आनी समजणी सर्गीचो बाप आमकां दिवं दी म्हणून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार
आमी कलतेपणी मागया. मुझे भाव भयणीनो, आज मिसाक फादर मायकल पिंटो आयला. तो जावन आसा आ लेडी ऑफ हेल्थ चर्च, सो असिस्टंट प्रिस्ट, आनी इस्कॉलान तो जावन आसा प्रिंसिपल. ताका तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन स्वागत करता आणि या मिसाच्या बलिदानात आमच्या संगाता भेटूंक हांगासर आयल्या खातीर ताका देव बरो करून म्हणटा. वेलकम फादर अँड थँक्यू फॉर कमिंग. थोडा वेळ ओगेपणी आमी आमची पातकावळ करून घेवया. जायत वेळार आमच्या जिवितान जायत देणी देवान दिल्यान ताज्या बेसांवा वरवींच आमच्या जिवितान खुशालकाय, पयसो, काम धंद्यान व्हड हें सगळें देवान दिल्लें बेसांव. पण चड करून आमी ह्या बेसांवर अहंकार करून दुसऱ्यांक खालते मानता. ह्या सर्वांच्या पातकां पासत आमी देवाचें आनी एकमेकाचें बक्षाने मागया. हांव पातकी सर्वदेना देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो बरें उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच संकवार मेरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदा देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्य काकुलकर काकुलकर आमची काकुलकर. सौम्य काकुलकर काकुलकर आमची काकुलकर. क्रिस्ता काकुलकर काकुलकर आमची काकुलकर. क्रिस्ता काकुलकर काकुलकर आमची काकुलकर. सौम्य काकुलकर काकुलकर आमची काकुलकर. सौम्य काकुलकर काकुलकर आमची काकुलकर. प्रार्थया. सर्पद्वेदार देवा, तुवें बासयलेल्या सोडूनाराक बऱ्या करण्याच्या ड्युटी घेवन आमी मेळोंक वेच्याक आमची काळजां सदांच जागी दवर. अशें ताच्या सांगाता सर्गीच्या राज्यांत सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याचे एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, थोड्याच काळान, भोव थोड्या काळान लेबनॉन एक पिकाळ मोळो जातलो आनी पिकाळ मोळो एका राना भशेन दिसतले. त्या दिसा बेरी आसत ती पुस्तकांतली उतरां आयकतली आनी अंकर आनी काळोख पयस करून कुड्यांचे दोळे पळोवंक शकतले. लन्विकांक सर्वेस्परांतय परतून संतोष मेळटलो आनी दुबळी इस्रायलीच्या पवित्र देवातय उल्हासतली. कित्याक जिलुमदार नाश जातले आनी निंदक नपयस जातले. वायट करूंक सोदतल्यांचो नाश जातलो, जी आपल्या उतरांनी पेल्याक गुन्हा उपकार करतात, जी शाराच्या दरवटा लागीं बसलेल्या मनसुबेदारांक पास म्हणटात आनी कारण नासतना प्रमाणीक मनशांक न्याय मेळनासो करतात, तांचो सगळ्यांचो नाश जातलो. देखून सर्वेस्पर जाकोबाच्या घराण्याचो देव अब्रामाच्या सोडूनदार अशें म्हणटा, जाकोबाक आनीक लज भोगची ना, ताचें तोंड धवें जावचें ना, कित्याक म्हज्या हातांनी ताचे मदें केलां तें ताची भुरगीं देखतलीं,
तेन्ना ती जाकोबाच्या देवाचें नांव पवित्र म्हणून वळखून घेतली आनी इस्रायलीच्या देवाच्या भिरांतेन चलतली. तेन्ना वांगते वाटेन चलतल्यांक समजणी मेळटली आनी गुणगुणतल्यांक शिकवण मेळटली. देवाचें उतर हे सर्वेस्पर तुमचे सवय असो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमिया. तेन्ना जेजू थंयसरलो खडसरून फुडें वेता आसतना दोग कुडे ताच्या फाटल्यान येवंक बोब मारूंक लागले. देविदाच्या पुता आमची काकूळट कर. आनी जेजू घरा पावतेच त्या कुडे ताचे सरशी आयले आनी जेजून तांकां म्हणलें, म्हज्यान तुमकां हें करूंक जाता म्हूण तुमी सत मानतात? ताणें जबाब दिलो, होय सायबा, आमी सत मानता. तेन्ना तांच्या दोळ्यांक ताणें हात लावन म्हणलें, तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं. आनी तांचे दोळे उगडले. तेन्ना जेजून खऱ्यान तांकां सांगलें, खबरदार, हें कोणाकच कळचें न्हय, पूण तुमचे कडसरून वेतोच ते आख्या गांवांत तांणी जेजूचें नांव गाजयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे.
म्हज्या मुगाच्या भाव भयणीनो, एक विद्वान आसलो. त्या विद्वानान एक ल्हान सोबीत भुरगो आसलो. त्या भुरग्याक घेवन तो हर एक मिटिंगाक वतालो. कसली सभा असल्यार त्या सभार तो आपल्या ह्या सोबीत भुरग्याक घेवन वतालो. सगळी त्या भुरग्याक मोग करताली, ताका घेवन खेळटाली, ताका घेवन भायर वताली. आनी तो प्रवचन दिवन बिजी आसतना लोक त्या भुरग्याक सांबाळटालो. अशें जाताना ह्या विद्वानान ताच्या शिश्यांक एकच ताकीद दिल्ली, आनी ती म्हळ्यार तुमी कलेय करात, ताच्या भुरग्या सांगता खेळात, पण ताका कांय शिकय नाकात. लोक इल्लो सरप्रायज जालो, भुरग्याक शिकयना, ताका कांय शिकय नाकात. ABCD 1 2 3 जॅक एंड जिल वेंट अप द हिल, हमटी डमटी हॅड अ फॉल, अशें तशें कांय शिकोवची गरज ना. अशें चलत गेले. तो आपल्या भुरग्याक हर एक सभान व्हरतालो. लोक त्या भुरग्या बरोबर सांगता खेळटालो. सगळीं हॅपी आसली. भुरगो व्हड जालो. 10 वर्सां जातना भुरग्यान आपल्या बापायक विचारले, डॅडी सगळीं इस्कालाक वतात, म्हाका तुवें इस्कालाक कित्याक घालूंक न्हय? म्हाका पळोवनसो कोण ना, म्हाका फ्रेंड नात, म्हाका कालें बरें कालें वायट सांगचो कोण ना, बरें आनी वायट कालें तें शिकोवचो कोण ना. त्या विद्वानान त्या भुरग्याक म्हळें, बाबा देवान तुका 2 दोळे दिल्यात आनी 2 कान दिल्यात, पळय आनी तूंच सीक. इंग्लिशान हांव सांगता तें, ओन्ली वन एडवायस गिव हिज सन, नेवर लूक डावन and never look up. Never look up to people and never look down on people. Look straight. म्हळ्यार संवसार तुज्या मुखार आसा, तुवें कोणाक चड लेख नजो आनी कोणाक खालते लेख नजो. तूं मनीस आनी तुजे सांगात आसतले मनीस, ताणें मनशाच्या दोळ्यान पळोवन, जर तुज्या दोळ्यान मनीस दिसता तुज्या मुखार, तर तुजे जिवितान तूं सगळें शिकलोय. जर तूं कोणाक पळयताय आनी त्या वेळार तुका मनीस दिसता, तो ग्रेस्त आसा की गरीब आसा, तो शिकलेलो आसा की अनपड आसा, तो ग्रेस्त आसा, व्हडलो मनीस आसा, विद्वान आसा, मूर्ख आसा, हें पळोवची गरज ना. पळयतना तो मनीस आसा तें तुका कळल्यार तुजें शिक्षण पुरें जालें. म्हज्या मुगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी विशय घेतला खालतेपण. आनी खालतेपण चड करून लोक चिंता. खालते म्हळ्यार हांवें खालते लायचे, लव उलयचे, सादें न्हेसोवचें, सादें जेवचें, खंय वचून नजो, आनी खालते मनीस खंय मेळटात. खालते मनशांक पळोवंक जाय जाल्यार कॉन्वेंटाक वचा, सिस्टऱ्यो खालत्यो, फादर खालत्यो, सन्यासी खालत्यो. तर खालतेपण म्हणल्यार आपल्याक कश्ट दिवचें, आपल्याक ते क्रेडीट मेळोंक आसा तें आमकां दिवंक नाका. तशें केल्यार एक मनीस खालतो आमी चिंता. पण आज हांव तुमच्या मुखार खालत्याचें ऑपोजीट काले. खालत्याचें ऑपोजीट अंकारी मनीस. जो मनीस खालतो ना ताका म्हणटात ऑपोजीट, खालतेपणाचें ऑपोजीट हंकारी मनीस. हंकार कित्याक? आमी पळयता चड करून आमच्या जिवितान जो मनीस 2 वस्तूंचो हंकार करता. एक नॉलेजाचो, नॉलेज इज पावर, आनी पयशाचो. म्हाजे कडेन नॉलेज आसल्यार, हांव विद्वान आसल्यार, हांव हुशार आसल्यार, ती हुशारकायेचो हंकार लोकांक आसता. चड करून हुशार ना जाल्यार पयसोय मेळना, तरी पयशे वालो मनीस हंकार करता. कित्याक म्हाजे कडेन गाडी व्हडली,
बंगलो व्हडलो 2 BHK 3 BHKचे फ्लॅट आसा, बँक बॅलन्स आसा, फॉरेन ट्रीप करूंक पयशे आसात, अशें सगळें करून मनीस चिंता की हांव व्हडलो मनीस जाला. सरखालपणाचे ऑपोजीट हंकारी मनीस. आतां हो हंकारी मनीस हे म्हाजें, हांव पयशेवालो, हांव गाडीवालो, हांव बँक बॅलन्स वालो, हर एक उतरान हांव आनी म्हाजें, हें म्हाजें. आय बिकम व्हेरी इम्पॉर्टंट. इगो सगळ्यान वर्तें जाता. असो मनीस केन्नाच खुशाल रावना, कित्याक ताची खुशालकाय ताचे भितर ना, ताची खुशालकाय ताचे भायर आसा, वस्तूंनी आसा. खालतेपणाचे आनी एक ऑपोजीट आसा. एक ऑपोजीट म्हणल्यार हंकारी मनीस. दुसरें ऑपोजीट म्हणल्यार आपल्याच सुचरें करचो मनीस. असो जायत मस्त लोक आसा आमच्या मदें. ताका हंकार ना, पण तो आपल्याक व्हॅल्यूच दिना. तो चिंता संवसार सगलो कितलो बरो, म्हाकाच देवान कित्याक कश्ट दिल्यात, म्हाजें जिवीत पळयात, हांव गरीब, म्हाका चड ज्ञान ना, हांव ल्हान फॅमिलीन कुटुंबान, म्हाज्या कुटुंबाची सगळी अनपड, हांवें कांय शिकोंक ना, शिकप ना, म्हाजी परिस्थिती एकदम चुरचुरी. तर ऑपोजीट हांकार आनी दुसरें ऑपोजीट हे आसा आपल्याकच सुचरचें, म्हाजें जिवीत कश्टाचें, म्हाज्या जिवितांत देवान म्हाका कसलेंच खुशालकाय दिवंक ना, असो मनीस ही खुशाल रावयना. चड पयशेवालो हंकारी मनीस ही हॅपी ना, आनी गरीब आनी चुरचरतलो मनीस ही हॅपी ना. कित्याक दोनी मनशां मदें एक कॉमन आसा, सगळी हॅपीनेस भायर सोदतात, भितर सोदिनात. म्हाका वस्तू मेळ्ळ्यार, म्हाजें सिट्युएशन बरें जाल्यारच हांव हॅपी. जर म्हाजें सिट्युएशन कश्टाचें आसल्यार हॅपीनेस ताका सांगिनात. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमच्या मुखार खालतेपणाचे हे विशय आमी नियाळ करता. खालतेपण म्हणल्यार एका मनशान दुसऱ्या मनशा भितर मनीस ओळखूंक. माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, सेंट फ्रांसीस झेवियराचें जिवीत जर आमी नियाळ्ळ्यार, त्या जिवितांत पयसो आसलो, व्हडवीकाय आसली, तो एक ग्रेस्त फॅमिलींत जल्मल्लो. पण एक ग्रेस्त फॅमिलींत तेणें सोडून देवाची वाट ताणें धरली. आनी फकत ग्रेस्त काय न्ही, तो फ्रांसाच्या युनिवर्सिटीन शिकल्लो, ग्रॅज्युएट प्रोफेसर जावच्या ताची कॅपॅसिटी आसली. इतलो शिकल्लो ग्रेस्त फॅमिलीचो मनीस सगळें सोडून देवाचो पाटलाव करूंक मुखार सरता. ताका इंडियाक धाडटात पाद्री जावन, आनी त्या वेळार तो इंडियाक येताना इतलो विद्वान मनीस शिकल्लो, ताका ताजें मिशन कार्य करूंक इंडियाच्या गांवांनी धाडटात. कशें भोगलां आसतलें ताका. तेणें चिंतलें आसतलें काय हे लोक काय शिकप ना, न्हेसोंक पांगरोंक येना, कांय खायचें तांकां गतू ना, जिवीत कशें जियेचें तांकां कसलेंच आयडिया ना. हांवें तांकां शिकोवंक जाय, कशें न्हेसचें, कशें उलयचें, कशें चिंतप दवरचें, अशें चिंतून तो इंडियाक येवंक ना. तो खालतेपणांत आयलो. तेणें त्या अनपड लोकां मदें देव सोदलो. तेणें आपल्या दोळ्यांनी दुसऱ्यांक पळयता ताका मनीस दिसलो, जनावर दिसोंक ना, अनपड मनीस दिसोंक ना, गरीब मनीस दिसोंक ना.
ताका दिसलो तो मनीस. तेच खरें खालतेपण सेंट फ्रांसीस झेवियराचें. कितलोय शिकल्लो मनीस आसूं, कितलोय ग्रेस मनीस आसूं, जर तुमच्या दोळ्यांनी तुमकां दुसरो मनीस दिसना जाल्यार तुमी खऱ्या रितीन खालते जावंक जायना. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, मदर ट्रिजाचे एक एपिसोड म्हाका हांगा सांगूंक हांव आशेतां. ती रोडार वचून रोडा देगेर आशिल्ल्या सगळ्या गरिबांक भिकारींक जेवण दिवन नाणावन पांगरून ती दिताली. अशाच एक दिसा ती एकल्याक रोडारलो घेवन तिच्या आश्रमान हाडटा आनी ताका नाणयता, ताजे गाय साफ करता, ताका जेवण दिता. तो इतलो खुशाल जाता. जल्माक कोणें असली सेवा ताजी करूंक नातली जी ह्या सिस्टरीन केली. आनी तेणें सिस्टरीचे हात जोडून सांगले, सिस्टर, तूं म्हाका इतलो मोग कित्याक करताय, इतलो मोग कित्याक करताय? हांव तुजो सोयरो न्ही, हांव तुज्या धर्माचो न्ही, हांव तुज्या कुटुंबाचो न्ही, तुमच्या सोसायटीचो न्ही, तरी तूं म्हाका इतलो मोग कित्याक करताय? तर ती मदर ट्रिजान जबाब दिवन म्हणलें, म्हाका तुज्या भितर जेजू दिसता. तो रडोंक लागलो. म्हाका तुज्या भितर जेजू दिसता. तो भिकारी गरीब मनीस रडोंक लागलो. ती आश्चर्यचकीत जाली आनी मदर ट्रिजान त्या गरीब मनशाक विचारलें, तूं रडताय कित्याक? तो म्हणालो, हांवें चिंतलें तुवें म्हाजी सेवा हांव म्हणून केली, म्हजी सेवा केली. यू सर्व मी बिकॉज इट इज आय. त्या वेळार मदर ट्रिजाचे दोळे उक्ते जाले. तिणें चिंतलें, मी कितल्या पडी सांगता हांव जेजूक लागून करता, पण जेजूचे चिंतच्या पयलें तो मनीस, तो हांव हें मोग करता कित्याक तो मनीस, म्हाज्या सारकोच मनीस, म्हाज्या सारकी ताकाय भूक लागता, म्हाज्या सारकी ताकाय कश्ट जातात, दूख येता, तो मनीस म्हणून हांव ताची सेवा करता. जर आमी अशें चिंतून आमचें जिवीत जियत जाल्यार आमी फ्रांसीस झेवियरा पासून खऱ्या रितीन आमी खालते जावंक पावतले. नातर आमी आमच्या जिवितांत सदांच एकामेकाक सकयल मोडून हांवें मुखार येचें, हांवें वयर वचचें म्हणून चिंतून आनी अशें केल्यांत आमी खुशाल जातले. अशें चिंतचो मनीस वयर पावचो ना. असो चिंतचो मनीस देवाच्या वाटेर केदारच फाटीं उरतलो. हांव शेवट करता ह्या ल्हान कंपॅरिजनान. लोक विचारता संवसारांत सगळ्यावन ग्रेस्ट प्लेस, जागो खंय, विच इज द रिचेस्ट प्लेस ऑन अर्थ. संवसारान सगळ्यावन ग्रेस्ट जागो खंय आसा? थोडे लोक म्हणटा UAE, कित्याक ती तेल मेळटा. ऑयल वेल्स आर इन UAE, सो द रिचेस्ट लँड इज इन UAE. कोण म्हणटा लंडन, कित्याक तेंचे अपार्टमेंट्स आनी फ्लॅटां एकदम म्हारग आसात, संवसारान सगळ्यांत चड. बॉम्बेचो मनीस म्हणटा मालाबार हिल, कित्याक तेंचे फ्लॅट चड म्हारग न्ही. कफ परेड. कोण म्हणटा दुबय, कित्याक ती बुर्ज खलिफा आसा, तर दॅट्स अ व्हेरी एक्सपेन्सिव्ह प्लेस. कोण म्हणटा ग्रीस, कित्याक थंयचे सगळे विद्वान लोक येतात. कोण म्हणटा आफ्रिका, कित्याक थंय डायमंड मेळटात. तर एकल्यान म्हणलें सगळ्यावन ग्रेस जागो जाल्यार तो सेमेट्री. सेमेट्री सगळ्यावन ग्रेस जागो, कित्याक तो कितलोय ग्रेस मनीस आसूं, कितलोय विद्वान मनीस आसूं, ताका थंयच येचें. Here lies the destiny of the most richest, the most intelligent. कितलोय ग्रेस, कितलोय विद्वान आसूं, ताजे लास्ट स्टेशन हे हांगाच येवन सगळ्यांक रावंक आसा. दॅट इज द ग्रेट रिचेस्ट लँड ऑन अर्थ. माय डियर ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, म्हज्या मोगाचे न्हू, खालतेपण
आमच्या जिवितान येतलें ज्या वेळार आमी हें चिंतून जियेतलां की हांव कितलोय विद्वान जावं कितलोय ग्रेस जावं हांव खंय वेतलो म्हाजे सांगाता दुसरे सगळे आसतले चड करून आमी इगर्जेनी नाल्यार बसीर नाल्यार ट्रेनार एकामेकाक कोणा सांगता बसचे आमी चिंताव चड करून इगर्जेन गेल्यार इल्लो बरो सूट बुटार बसल्लो मनीस जाल्यार आमी ताजे लागीं येवन बसता इल्लो गरीब मनीस दिसल्यार ताजे कुशीक बसूंक लागीं बसूंक आमी लज येता शी हो कोण आयला ताजे सांगाता काल्याक बसचे आमी मनीस सोदून तांच्या सांगाता बसता मेल्या उपरांत म्हाजे सांगाता कोण न्हिदतलो त्या फंडान तें डिसायड करूंक आमकां जायना वी वील गो टू द सेम प्लेस बी सिटींग एंड स्लीपिंग विथ एनीबडी अराउंड अस लेट अस आस्क द लॉर्ड टुडे देवाचे लागीं आमी मागया की खऱ्या रितीची खालतीपण आमी शिकोवंक जाय सान फ्रांसीस झेवियरा भाशेन आमी आमच्या जिवितान सदांच मनशाक वळखोवंक देवान आमकां दृश्ट दिवं म्हूण आमी मागया आमचो पयसो आमचे इंटेलिजन्स सगळें देवाचें हें देण जावन आसा म्हणून आमी चिंतून देवाक आर्गां दिवया थोडो वेळ याद करुया बाबा त्यांच्या मागणे दयाळ बापा आमी खालतेपणान आमचे गरजो तुज्या मुखार दवरता आमचो जबाब जावन आसा आयक आमचे मागणे हे सोम्या आयक आमचे मागणे हे सोम्या आमच्यो पाप साहेब बिस्प आनी सोर धार्मीक भाव भयण्यांनी सोर भावार्थ्यांक कलतेपणान देवाच्या राज्यान जियोंक लायकांक शिकोवंक तांकां प्रेरीत कर म्हूण मागता जवाब आयक आमचे प्रार्थना हे सोम्या सोर राजकीय फुडाऱ्यांनी तांच्या ताब्यान आशिल्ल्या लोकांचेर मोग दाखोवन कलतेपणान तांकां दिल्लें काम मुंदरसून व्हरूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता जवाब सोर लोकांनी खरो संतोष आनी ग्रेस्तकाय ह्या समाजांत व्हडल्या उद्देचेर न्हय बगार कलते नांव न्हू दुबळ्या धाकट्यांच्या शेवटा पर्यंत आसा म्हणल्यार सत जाणां जावन तशेंच तांचें जिवन मुंदरसून व्हरूंक उत्तेजीत कर म्हूण मागता जवाब मोगला देवा पवित्र स्पिरितान आमकां प्रेरीत कर ताचे वरवीं आमी सर्वांनी एकामेकाक कलतेपणान आयकून एकामेकाची सेवा करूंक आनी धैर्यान वावर करूंक आदार जावन दी म्हूण मागता जवाब आतां आमी माऊनपणी आमच्या कसकी गरजा खातीर आनी आमच्या सोर कम्युनिटींच्या गरजा खातीर मागया जवाब मगाळ बापा तुज्या पवित्र उतरान तूं आमकां प्रेरीत कर आमी सर्वांनी तुज्या उतराचेर भरवसो दवरून त्या प्रमाणे आमचें जिवनच्याक आमकां आदार दी खालतेपणाचो गूण आमकां दी हेच्या वरवीं आमी आमच्या खातीर न्हय पूण दुसऱ्या खातीर वावरूंक आमकां कृपा दी हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वोत्तमते बापा ओपून दिता तुका उड्या वायला सवे आमकां समर्पिता स्वीकार कर बापा स्वीकार
मोगाच्यानो तुमच्या आणि म्हजें बलिदान सरपदिता देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनातले मेळमे आमच्या सर्वेस मानून घे. सर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिलेल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका वपून दिता. ती तूं दयेन मानून घे. तांच्या वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच तांच्याच वरवीं सासणाचें सोडवून जोडूंक आमी पावशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवीं. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापाक, सर पदवीधरान सासणाच्या देवा, सरकाळी आनी सरताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना त्याने तुज्या पुरवळे येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासयलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सरदरबारां सांगाती तुजें महिमेचें गिर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट भरूंक सोसूंक पेच्या आदी तेणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वासून ती कास आपल्या शिश्यांक दी आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी ह्यांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नवे आनी सासीक कराराचें हें रगत, पातकाच्या बक्षाने मेलच्याक तुमच्या पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाचोच गोठ परगटुया. तुझ्या कुर्सानी
पुनर्जीवनपणा वरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोबिया संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काळज आमी तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगवंत बापा, ऑजवेल आमचे गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञी वर्गा बरोबर तुका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यांक ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोटीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजोळेंत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकार मारिया, देवाची माय सांगाती, भगवंत जुजे तिचो पती सांगाती, भगवंत धर्मदूता आनी सोरोखाळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सास्त्राच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत सरपदवेदार बापान सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन, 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 आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्यान शिकवलेले प्रार्थनात आमी धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच तूं आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळयेत पडूं दिनाका, पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यात आमी बरवशान येता, तर आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सरपातांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जे येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटली. शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सगळींच सुभागी. आत्मी कुंभाराचे विधान. मोगळा जेसू, तूं बोकुळी सक्रामेंतान खरोच हजर आसाय म्हण हांव पाती येता. हांव चड वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेसू, ह्या घडये तुका हांवें पळय सक्रामेंतान घेवंक आसात तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पाती येवन
तुका हांव वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेसू, तुजे तावन केदींच हांवें वेगळो जावं म्हाका सोडिनाका. आमेन. Jesu tuka semlo वर्तो आनंद भोगलो कळसा मंदिरात प्रकाश पावलो आत्मोनी तळसालो आत्मोनी तळसालो पुण्या रूपात या कळसात आयलो बाकी मनशा सोतारो सालो काळू कंटास्ता सांगातिलो कष्ट अनवरान टाकून वेलो तुझो मोग देखलो जेसू मोग देखलो तुझो मोग देखलो जेसू मोग देखलो उपकारा बावडू कोसो Jesu tuka semlo वर्तो आनंद भोगलो कळसा मंदिरात प्रकाश पावलो आत्मोनी तळसालो आत्मोनी तळसालो पोसलाय म्हाका तुज्या रक्तामासान अपरिमित मोक्तो तुझ्या त्यागात आराधन करता सगळ्या कळसात सदा फिरावता तुझ्या मोगात तुझो मोग भरतो जेसू मोग भरतो तुझो मोग भरतो जेसू मोग भरतो मुखार हळू कसो Jesu tuka semlo वर्तो आनंद भोगलो कळसा मंदिरात प्रकाश पावलो आत्मोनी तळसालो आत्मोनी तळसालो उपकार मेळोवन घेवच्या मागणे भगवंतू फ्रांसीस सावेराक येबो प्रितमेच्या आनी मोगाळ भगवंतू फ्रांसीस सावेरा हांव तुज्या सांगाता सोरपदवेदारा देवाक नमस्कार करता ज्या देण्यानी देवान संवसारांतल्या जिवितान तुका सुंगरयला आनी मेल्ल्या उपरांत जो आनंद तुका फावो जालो ताचो उगडास कर हांव संतोश बरी जाता आनी ताच्या पासून हांव तुज्या सांगाता देवाचे उपकार आटयता आनी ताका वखाणटा. हांवें देवाच्या कृपेन जीव आनी मरो ह्या सगळ्यां पासून मोलादीक उपकार तुज्या पदवेदार मजती वरवीं म्हाका मेळोवंक दी म्हणून हांव परतून मागता. ह्या नवळेनान जो उपकार हांव मागता तोय म्हाका मेळोवन दी म्हणून हांव तुका विनंतिता. आतां तुमकां जाय तें मागात. पूण जे हांव मागता तें देवाच्या मनान आनी म्हज्या आत्म्याच्या बऱ्या उपकारता जाय जाल्यार दोनी जिवितान उपकारता तसलो उपकार म्हाका मेळोवंक दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुझी खुशी सर्गात जाता तसेच संसारांत जावं. आमच्या दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पापकां मागोस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरी गप्यान बदले समी तुजे सांगाता स्त्रियां ते तुझे देव आनी सदी पोच योगशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे मेया पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी गप्यान बदले
समी तुझे सांगाता स्त्रियां ते तू सेदेव आणि सदैव पो तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाच्या माया पापासाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान बरी गतन बदले समी तुझे सांगाता स्त्रियां ते तू सेदेव आणि सदैव पो तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाच्या माया पापासाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. आनंद बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या तसाच आणि सदा सर्वदा आमेन. भगवंतांचे सवेरा आमच्या पसत विनंती कर सुमी जेजू ख्रिस्तानं ते बसयला ते आमकां पावत आमच्या मागया ये देवा भगवंतांचे सवेरेच्या शिकवण्या आणि आजा वरवीं इंडियाच्या परजेक इगर्जेच्या गोपान हाडून तुका बुकवाले जसे आम्ही ताच्या आनंदवनपणान मान दितांगी कशें ताच्या शेगुणाने देख आनी घेवंक तुजे कापोतीन आमकां फावो करू आमच्या समया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. एक सूचना आसा फाल्यां 5 डिसेंबर नोवेनाचे मीस आनी नोवेन जातले इंग्लिशान आनी मीस भेटयतलो फादर ऑल्विन मिस्किटा. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा सासणाच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारांत अतीर वस्तू मध्ये आमी जी येतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदांच तोपतल्या देण्यांक लोभ दिवंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगळ्यांक मेळो म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळ्या सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात देवाच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवप San Francisco Xaviera, Bora Bora, Cantate San